मोगाच्यानो शिपेंतली मोती आयकूंक तुमकां स्वागत. सीन कॉनेरी हो इंग्लीश फिल्मांचो एक फामाद नट. हॉलिवूडांत जेम्स बॉन्ड फिल्मांत जेम्स बॉन्ड पात्र करपी तो पयलो. पूण ताच्या जिविताची कथा पळयल्यार तो तितलो फामाद नासलो. तो एका दुबळ्या कुटुंबांत जल्मालो. इतलें दुबळें कुटुंब तांकां तांचोच म्हणल्यार एक संडास टॉयलेट नासली. भायर एक टॉयलेट ती हांकांय वापरूंक आनी हेर कांय घरां आसलीं तांकांय वापरूंक कॉमन टॉयलेट. हो शाळेंत शिकतालो तेन्ना दुसरें महाझूज सुरू जालें आनी हाणें शिकप सोडलें. मागीर दूद विकपाचें काम केलें. मागीर तें सोडलें. अशीं धाकटी मोठी थोडी कामां करूंक लागलो. सुमार 20 वर्सां पिरायेचो जातना ताका दिसलें, आरे म्हाका व्हडलें शिकप ना, हातान दुडू ना, ग्रेस्काय ना, पूण म्हजे लागीं देवान दिल्ली एक गजाल आसा ती म्हणल्यार म्हजी कूड. हांव बरो लांब आसा, धाटो मोठो आसा, पळोवंक बरो दिसता. ताणें कितें केलें? मॉडेल म्हणून काम केलें आनी एक फिल्म नट जावपाक जसो तूं दिसूंक जाय ते सगळे गूण ताचे थंय आसले. आनी 1955 वर्सा तो हॉलिवूड फिल्मांत भितर सरलो. आनी तेन्ना पासून सुमार 40 वर्सां परस चड विविध फिल्मांनी ताणें काम केलें, नांव जोडलें, पयशे जोडले. हें अशें कशें जालें? गरीब घराण्यांत जल्माला, पयशे ना, ग्रेस्काय ना, शिकपय चड ना, पूण असो फामाद कसो जालो? कित्याक? परत्यान ताच्या जिवितांत एक नदर आसली. हांवें कितें तरी आतां करूंक जाय. ताचें एक सपन आसलें आनी सपनच आसल्यार पावना. तें सपन खरें जावंक जी थिरासण जाय ती ताचे कडेन आसली. घाम काडपाची संवय आसली. हें सगळें मेळून नदर, सपन, थिरासण आनी घाम हाचो फळ जावन सीन कॉनेरी एक फामाद नट जालो. आमच्याय जिवितांत आमी वयर सरूंक जाता. आमी अशें म्हणूंक फावना, ना हांव ल्हान, म्हाका कोण आदार करिना, म्हाका कोण ना, हांव कसो वयर सरूं? ना. पळया, कांय तळ्यांनी साळकां आसात, ताका कमळ अशेंय म्हणटात न्ही. त्या साळकाचो जल्म खंय जाता? उदका पद आसल्या चिकल्यान, चिखल आसा, रेबो, तातूंत. पूण साळकाचें फूल खंय फुलता? रेब्यांत फुलता? ना, उदका वयर. आनी तें सोबीत दिसता. आनी आमी जाणा तळ्यांत जर तर खूब साळकां फुल्लीं आसा जाल्यार तळें कितलें सोबीत दिसता. तातूंय विविध रंगाचीं जर साळकां आसा तें तळें मागीर आनी कितलें आकर्शीत दिसता न्ही. साळकाचें झाड रडना म्हजो जल्म रेब्यांत जालो म्हणून. तो रेबो, तो चिखल सारें कशें वापरता तें झाड वाडटा आनी फूल उदका वयर फुलता. आमचें जिवीत त्या साळका भशेन आसूंक जाय. आमचें कुटूंब, आमची फामील कितली दुबळी आसूं, कसलेय परिस्थितीन आमचो जल्म जाल्लो आसूं येता, खंयच्याय गांवांत जल्म जाल्लो आसूं येता, पूण नदर जर आसा
घाम काडपाची जर संवय आसा, जिवितांत एक सपन आसा, तुज्या जिवितांत थिरासण आसा, एक हटवाद आसा, तेन्ना कितेंच अशें असाध्य म्हणलें ना. खुबशें कितें आमच्या जिवितांत आमकां जोडपाक जाता. सेंट कॉनरी आमकां एक नमुनो. आतां आमी ताच्या भशेन घडये नट जावची ना आनी गरज ना. पूण आमकां कितें जाय तें आमीच ठरोवंक जाय. आनी आमचें सपन खरें जावंक आमीच पयलें पावल आनी दुसरें पावल आनी तिसरें पावल आनी पावलां फाटल्यान पावलां मारून घाम काडून फुडें वचूंक जाय. आमची वाट आमीच सोदून काडूंक जाय. कोण आमकां तयार करून दिवचो ना. आनी जी वाट आमी सोदून काडटा आनी सारके वाटेर वेता, आज ना फाल्यां, फाल्यां ना जाल्यार परवां, परवां ना जाल्यार एरवां जैत मेळटलेंच. म्हणटच आमी सपन आसपी, सपन आसलें तें खरें जावं घाम काडपी, थिरासण आसपी, सोंसणीकायेन काम करपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.